बाहेर आज गोव्या का बाहेर गोव्या तू पहिले फोटो मार पहिले फोटो मार मला पहिले फोटो मारून तुमचं घेऊन येईन ना फोटो मारून कसे आम्ही पुढे येऊ एकच स्टेप सर आयज डेव्हलपमेंटाचें काम तुम्ही घेतलेलें आसा ब्युटिफिकेशन आनी बरियल ग्राउंड कितें सांगपाक सोदता अंडर PWD MP लेड कशें कितें हो एक खूब डिमांड आसलेलो आमचो श्री गुरु बसव सेवा ट्रस्ट मुरगांव तेंचो जेन्ना आमचे सगळे सर हे जे चेअरमॅन आसा हेजे सर BS इंगरली तसो वायस चेअरमॅन आसा डॉक्टर RB पाटील म्हणजे सेक्रेटरी आसा तेंचो कल्याण शेट्टी आनी तशें जॉयंट सेक्रेटरी पुष्पप्रसाद आनी ट्रेजरर पारसी तेंच्यांनी जेन्ना म्हाजे कडेन एप्रोच जाले एक 1.5 वर्सां पयलीं आनी तेंच्यांनी सांगलें तेंचो जो बरियल ग्राउंड आसा हो हांगा बोगद्याचेर जो हिंदू कम्युनिटेरियम भितर आसा तो खंय तरी वायट कंडिशनान आसा आनी तेज्या लागून ताका एक ब्युटिफिकेशन जाय म्हणून सो तेज्या लागून तेंचो रिक्वेस्ट घेवन तेंचे आदाराचेर हांवें आयज तो अंडर MLA लेड फंड हे बाकीचे जे न्हू अंडर MLA लेड फंड्साचे अंडर आमी हो प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा हो डेव्हलपमेंट एंड ब्युटिफिकेशन ऑफ बरियल ग्राउंड इन हिंदू कम्युनिटेरियम एट बोगदा इन मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आनी हे MLA लेड फंडाचे अंडर घेतलेले आसा हेजो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा जो काम करतलो तो आमचो UVR डेव्हलपर्स म्हणून आसा फोंडाचो सो तो तेका कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो आसा आनी हो टोटल एस्टिमेट इज मोर दॅन अरावंड 30 लॅक्साचो हो प्रोजेक्ट आसा आनी मेन म्हणटा कितें हेजी गरज आसलेली काळाची गरज आसलेली कितें आयज तुमी पळयता हो जो बरियल ग्राउंड आसा एक मनीस जेन्ना जल्माक येता जेन्ना आमी खुशी ते मनशाचे सेलेब्रेशन करता आनी जेन्ना एक मनीस हे जगांसून वयता जाल्यार तेका खंय तरी तेका विदा करतना तेका बाबा तो एक जागो एक बरो आसचो असो सगळ्यांक दिसता आनी हे जे वायट कंडिशन पयल्या उपरांत खंय तरी म्हाका दिसलें की हेजी ब्युटिफिकेशनाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे आमी हो प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा आनी आयज खंय तरी जो तेंचो डिमांड आसलेलो आमचो श्री गुरु बसवा सेवा ट्रस्ट मुरगांवचो कित्याक तांकां ते ट्रस्टाक तेंचे ऑलमोस्ट आतां 25 इयर्स जाला एक 2 दीस पयलीं संडेच तेंचे 25 इयर्स सिल्वर जुबली सेलेब्रेशन जाल्लेले आमचे पंचायत हॉलान चिकालीम सो अशे तेंचे प्रोग्राम तेंच्यान तेंची एक बरी संस्था हांगा गोंया भितर सगळे कडेन आसा आनी हो मुरगांव तालुका भितर तेंच्यांनी एक हो ट्रस्ट 25 वर्सांनी चलयता सो आमच्या तर्फे एज अ लोकल MLA ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी मुरगांवचो हांवें हो प्रोजेक्ट आतां MLA लेड फंड्सांसून घेतलो आनी हो म्हाका दिसता आयच्यान आमी स्टार्ट करता हांव मागता हे कॉन्ट्रॅक्टराचेर कितें बेगीनच्या बेगीन ताणें जें काम आसा हे पावसाच्या पयलीं कंप्लीट करून घेवचें म्हणून ताका इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा आनी म्हाका दिसता हे सगळे
आमचे बऱ्या भशेन जातले हेच न्हू, कित्याक हांगा आमी पळयता आमची हिंदू क्रिमिटोरियम आसा, ते सायडीक आमी पळयलेले आमची चर्चीची हे आसा, कॅथलिकाची क्रिमिटोरियम आसा, फुडें गेलेले आमचे मुस्लीम भावाची क्रिमिटोरियम आसा. ही फूल एरिया जी आसा ती डेजिग्नेट केलेली आसा डिफरंट समाजाक आनी डिफरंट रिलिजनाक एक क्रिमिटोरियम बरियल ग्राउंड म्हणून हांगा डिक्लेअर जाल्लो आसा. सो ते प्रमाणे हो प्रोजेक्ट आमी घेतलेलो आसा. आनी बाकीची जी आसा तेकावूय डेव्हलपमेंट तेकावूय खंय तरी डेव्हलपमेंटाची गरज आसा जाल्यार तेंच्योय आमी कामां हातीन घेवपाक फुडें सरतले फुडें. एस्टिमेट कॉस्ट कितलो आसा? सो एस्टिमेट कॉस्ट इज अराउंड 30,35,696 हो तेजो एस्टिमेट कॉस्ट आसा जो बरियल ग्राउंडाचो डेव्हलपमेंट आनी ब्युटिफिकेशनाक लागून घातलेलो आसा. पण बीजेपी एमएलए तुमचे ऑपरेशन सिंदूराचे कशें तुमी पळयता? वॉट इज युअर कमेंट ऑन ऑपरेशन सिंदूर? इट इज अ व्हेरी सॅड स्टेज. तुमकां खबर आसा ज्या हिसपान आमचे अटॅक जालो काश्मीरा पहलगाम हांगा 22 तारखेक आनी जे आमचे 27 लोक सुमार थंयसर गेले आनी ते कशें आसा एक वायट गजाल अशी दिसता कितें तांकां विचरून थंयसर मारले बाबा खंयच्या धर्माचे तुमी. ही एक वायट गजाल जी घडली आनी तेजो रिप्लाय म्हणून काल सिंदूर ऑपरेशन रातचे 1:30 सुमार 1 hour 40 minutesचेर अटॅक जालो आनी 9 प्लेसीस आनी तेंच्यांनी सिव्हिलियनाचेर अटॅक केलेलो ना आमच्या मिलिटरीन. दे हॅव टार्गेटेड ओन्ली द टेररिस्ट एरिया. दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. आमी तशें ना कितें लोकांक सिव्हिलियनाक मारपाक, जे टेररिस्ट आसा तेंचेर आनी स्पेशली पाक ऑक्युपायड जी एरिया आसा काश्मीर थंयसर तेंच्यांनी अटॅक केलेलो आसा. आनी वी ऑल स्टँड बिहायंड अवर army, the nation and the Prime Minister of India Sri Narendra Modi who has taken this decision. आनी म्हाका दिसता हे एक मेसेज वयतली ह्या कंट्रीक जे टेररिस्ट लोकांक पनाह दिता पळय पालता पळय तांकां एक मेसेज वयतली की बाबा इंडिया विल नेवर टॉलरेट दिस टेररिझम. समजा हे जे ब्युटिफिकेशन करता हेचे मेंटेनन्स जावपाची खूब गरज आसता. कित्याक सांग आमी पळयता की फाटल्या फावटी हांगा केल्ले पण मेंटेनन्स जायना. हेचे तुमी कशे तरेन पळयतले? आयज कितें आसा खंयच्यो एक प्रोजेक्ट कंप्लीट जाता जाल्यार तेजे मेंटेनन्साचे जे आसता ते लोकल बॉडीजा कडेन आसता. की आमी खूब कडेन पळयता कितें लोकल बॉडीजान ही इनिशिएटीव घेवपाची. हे एकदां डेव्हलपमेंट आनी ब्युटिफिकेशन जाल्यार हांव एक एश्युरन्स दिता की एक रेजोल्युशन पास करून हेजे मेंटेनन्स आनी कितें आसा ते वील गेट इट डन फ्रॉम द मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील. कित्याक तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली की बाबा हो मेंटेन करपाक कितें गरज पडली जाल्यार तेंचे कडसून आमी एक करून घेतले. Good morning, everybody. First and the foremost, I'd like to thank our beloved and very popular and dynamic leader, Shri Sankalp Amonkar, the MLA of Murgaon constituency. And he is so kind-hearted and so much acceptable that we have put this proposal to him. Because if you see this condition of burial thing, it was in a very bad shape. Because some of our dear ones who have been buried here, inside there's only the garbage. You know, the plastics are there, glass pieces are there, tile pieces are there, and we feel very bad. I really agree with Sankalp sir that man celebrates two important events in the life. One is the birth and the other one is the death. You know, birth is a happy things are there, and whereas the death, although it is a sorrow thing, we bid farewell with dignity that needs the humanity. That's what humanity indicates. So when we said this to our Sankalp, overwhelmingly he has agreed, yes, we will have to do it and we will do it. And as his name itself indicates, his Sankalp means determination. He has done it, right? And because in the Hindu community, this Lingayats and Veer Shaivas and all subcaste, right from top to the downtrodden classes, there were also got some low caste, actually we should not say, it is meant for casteless society only, our Basaveshwaras. So when they go for, all of them go for burial thing, there is no any cremation. Only in Hindu community, all murds and all things go for burial things. So that's the reason just we requested, sir, it is our, at least give us that good farewell to our people by giving, beautifying this area of it. And we will also help him to maintain and extend our helping hand to him in whatever the way it is possible to maintain it. So I personally, on behalf of each one of us over here, you know, our community members and all our members, so grateful to Sankalp and government of Goa. You know, it's a wonderful thing they have given, because Goa is the state which is heaven on the world. We live very comfortably, very peacefully, and with a very good harmony. That's a very important thing. Our trust means for social work, and objective is basically for serve the society, right? For any kind of society, downtrodden, school children, whatever, orphanages, or anyone, we go for helping them.
So thinking that this will be a very good social work, that God will really bless our Sankalpa, and his future career. I, on behalf of our trust members and also on my personal behalf, I thank you very much, sir, for doing this kind of a wonderful job for us. Thank you very much, sir. Patil sir. Patil sir. At the outset, on behalf of Sri Guru Basava Seva Trust, we very sincerely express our gratitude and very sincere thanks to our Honorable MLA, Sri Sankalp Amonekar, for taking up this very important and much needed projects. It is not that only when we live we have a value, but when a person dies, his body too has a significance or a value, and therefore a dead body need to be respected and need to be sent very respectfully by performing all the rituals. As you all see, this burial ground was in a very bad condition, and really it needed a renovation, a development, and this work has been taken up by our own student, Sri Sankalp Amonekar, and we are very thankful to you, sir, and we wish you all the best. खरेंच बरें दिसता आमचो मुरगांवचो MLA संकल्प आमोणकर. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की बारीक गजाली ज्यो आसा आयज तेजी पॉप्युलरिटी वाडलेली आसा इतलेच खातीर की जे बारीक पासून गजाली आसा तो लक्षांत धरता. कोणी समज जर कितें सांगलें जाल्यार तो इमिजिएट तेजेर इम्प्लिमेंट करता. आयज म्हाका दिसता की तांचे समाज जो आसा लिंगायत समाज जो आसा तांच्यांनी एक तांकां प्रपोजल दिल्लें की बाबा हांगासर जे बरियल ग्राउंड जो आसा तो एक बॅड कंडिशनान आसा. तांच्यांनी एक तांकां सांगलेलें एक रिक्वेस्ट केल्लो की बाबा हो बरो करून दिवचो, आनी तेणी फाटी फुडें जे तेजे लक्षांत हाडून दिता तो सोमतोच इम्प्लिमेंट करपाक तयार आसता. असोच आमकां हे जाय आमदार जाय. आनी म्हाका दिसता की हे सगळे जितले प्रोजेक्ट जे आसा ह्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव देवा कडेन मागता की अशीच ताका शक्ती दिवची आनी बरे प्रोजेक्ट तेणी करून दिवचे. इतले सांगता. धन्यवाद. नमस्कार. आयज परत एकदा आमी कांय दिसा पयलीं आमी एका रस्त्याच्या उद्घाटना खातीर आमी सगळ्यांक मेळिल्ले. परत एकदा आयज आमी आमचो आमदारान जे इनिशिएटीव घेतल्या, जो हांगासर जी मसण आसा जे ब्युटिफिकेशन करपाचें काम ताणें हातान घेतिल्लें आसा, ताणें थारयलां की आपल्या मतदारसंघात जी कामां आसा ती आपूण मन आनी तन धन करतलो. त्या खातीर तो आयज आमी हो जो ही जी मसूण आसा ताचें ब्युटिफिकेशन करपा खातीर ताणें हातीन घेतिल्लें आसा. हांव तांकां यश आंवडेता आनी अशेंच तेच्या हातांतल्यान मुरगांव मतदारसंघाचो विकास जावचो, डेव्हलपमेंट जावचें अशें आस्त बाळगिता. आज खूब बरें दिसता आमचे आमदार श्री संकल्प आमोणकर इनिशिएटीव घेवन हे व्हडलें धाकटेनू काम, हे व्हडलें काम. खरेंच ह्या कामाक खूब म्हत्व आसा. आमच्या हिंदू हेतून जशें जन्माक येता तसो मनीस मरता सुद्दां, पण मरतना सुद्दां ताका बरो रिस्पेक्ट दिवन ताका बऱ्या कंडिशनांत पावोवपाचो आसता, रिस्पेक्ट दिवन. तो ते काम आज आमी हातात घेतलेलें आसा. लिंगायत समाज हो कितें हिंदू पासून वेगळो न्हू. हो समाज जसो कर्नाटकात पॉवरफूल आसा तसो देशभर विचारलेलो आसा, आनी हो समाज आज गोंयांतय सुद्दां एक बरें स्थान दवरून आसा. तेंची मागणी 1.5 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी संकल्प आमोणकर कडेन आमच्या आमदारा कडेन तेणी दिली, आनी सरान आमच्या रोखडे एश्युरन्स दिले की तुमचें काम करतले आमी म्हणून. आनी MLA फंडासून हो प्रोजेक्ट ते हँडल करतात, ही एक बरी व्हडली गोश्ट. आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार आमचे जे हे हिंदू स्मशानभूमी आसा थंयसर काही त्रुटी आहात, खूब गोश्टी थंयसर जावपाच्यो गजाली आसात. थंयसर सुद्दां ते सुद्दां काम तेणी डेव्हलपमेंट करपाचें, हे सुद्दां ह्याच बरोबर ते सुद्दां काम करपाचें असं हांव आव्हान करता, कारण खूब जाणांची डिमांड थंयसर बी आसा. सो हे एक बरें ब्युटिफिकेशन जावन हेका एक बरें स्थान अशें दिसपाचें. स्मशानभूमी म्हटल्यार एक दोळ्या फुडें तकलेत एक येता की स्मशानभूमी म्हटल्यार एवॉयड करपा सारको जागो, पण असो जागो हयसर जावपाक जाय की लोकांक दिसपाक जाय की हें बरें उद्यान कशें, गार्डन कशें जावपाक जाय.
असे 2 शब्द सांगून पुरे करतो. धन्यवाद.